देवाबाग काणकोण गोवा हांगा एक व्हडलें झाड कोसळ्ळें आनी हें झाड कोसळ्ळें तें एक स्कुटरीन वतालो ताचेर बी पडलां म्हण आयकलां. ह्या वेळार काणकोणची फायर ब्रिगेड घटनास्थळी पाविल्ली आसा आनी काणकोणची ऑथॉरिटी बी हांगा पाविल्ली आसा आनी आतां झाड कापपाचें काम चालू आसा. हें बरें व्हडलें झाड आनी हें मूळ सकट तुटून पडलां. हें रस्त्यार पडलें आनी मुखार कोणाची शॉप आशिल्लें, शॉपार बी पडलां आनी एक स्कुटरीन वतालो हाका बरोच माल लागला. स्कुटरचेर झाड पडलें तरी ताचें नशीब बरें आशिल्ल्यान तो साल्वार जालो. हे झाड पडटना ह्या मोटरसायकलीचेर पडलें आनी तो मोटरसायकलवालो वाटेन क्रॉस जातालो. ताच्या ह्या मोटरसायकलीचेर झाड पडलें मुखार पळोवपाक शकतात आनी तो किरकोळ जखमी जाला. अशीच खुबशीं झाडां डेंजर स्थितीन आसात. अजून म्हणल्यार ही मान काडपाक जाय कारण पावस आतां सुरू जाला. हाजे नंतर कितले लोकांचे बळी घेत हें बी कळना. पयलीं कंप्लेंट दिल्ली हांवें पयलीं 1 वर्सा फाटीं मे म्हयन्याक कंप्लेन दिल्ली 2025 कलेक्टरांक दिल्ली आनी म्युन्सिपालिटीक बी दिल्ली. पूण हाणें काय एक्शन घेतलें ना. तेणे एक्शन घेतलेंच ना. कलेक्टरान म्हाका लेटर धाडलें आपूण एक्शन घेतलो म्हणून, पूण अजून म्हणल्यार घेतली ना ताणें. पूण हे एक्शन घेना हांचेर खरी म्हणल्यार गव्हर्नमेंटान कारवाय केली. हय हय, कारवाय करूंक जाय. लोक परत परत सांगून सुद्दां हे एक्शन कित्याक जावन घेना हें कळपाक हें कळपाक जाय. आमी आज ते देवाबाग टू आगोंदा रोडार आनी आज तुम्ही पळोवंक शकता हिंगा एक व्हडली झाड, तें झाड उंचून पडलें आनी तातूंत भितर एकटो आमचो K27 ही गाडी म्हाका दिसता ताका देवाचो आशिर्वाद आसलो म्हणल्यार जाता, कित्याक तो 1 सेकंडान वाचलो. तितलें गंभीर काय लागलें ना, पूण ताका तकलेक एक मातसो माल लागलो आसा. पूण ही जी कामां आसा ही खरी अर्थान आमची डिजास्टर मॅनेजमेंट तेमी हेजेर लक्ष घालूंक जाय की रोड सायड जितली जितली झाडां आसा खंय पडूंक शकता कितें आहा तेजो रिपोर्ट डिटेल रिपोर्ट करून तेमी मारून पयलींच घेवंक जाय. पूण ते करता कशें खंयचो इन्सिडंट जात पर्यंत रावता. आयज तो आसलो हितून समज हो बिजी रोड आसता, हिंगा कितलेशे तुगेले ट्युरिस्ट ट्रॅव्हल करता, तितून कोण समज जीव गेल्लो गांवचो नाल्यार भायलो कोणाचो जीव हो खूब गरजेचो आसता. तेजी फॅमिली आनी आतां तेजे फॅमिलीचेर कितें व्हडलो आकांत येवपाचो. पूण हांव म्हणटा की हे डिजास्टर मॅनेजमेंटा हेजेर लक्ष घालचें आनी कितें इन्सिडंट जावचे न्हू पयलीं खंयचे आख्खे काणकोणभर आहा ती तुगेले झाडां लक्ष करून मारून घेवची. गोवा टू कर्नाटका बॉर्डर पोळे म्हणटा ती अशेंच एक झाड डेंजर स्थितीन आसा. 3 वर्सां जालीं मार म्हणटात आनी ह्या गडबडीन 3 डिप्युटी कलेक्टरांचे ट्रान्सफर जाले पूण अजून झाड मारपाक सोदनात. फाल्यां अशी दुर्घटना घडचे पयलीं मारप गरजेचें आसा. ना मी ऑलरेडी डेप्युटी कलेक्टर आनी मामदार कडेन उलयला. तेमी सांगला की ह्या विका भितर आमी तेजी ऑर्डर दिता म्हणून. तें कितें जालें की तेजी म्हणटा खंय गव्हर्मेंट लँड प्रायवेट लँड हितून भितर तेंचे तुगेलो अजून पर्यंत तांकां सोल्युशन मेळना आसलें. पूण आतां तांकां 2 ते 3 दिसां भितर अवघ्या आमकां तेमी परमिशन दिता म्हणून सांगला. पूण लँड कोणालें जावं जेन्ना डेंजर झाड आसा तेन्ना मारूंक जाय कारण लँडाचो ओनर सुशेगाद घराण्यान उरता आनी त्या वटेन जे लोक वतात ते त्रासान पडटात. अशें जावचें न्ही हें दिसता तुमकां. पळय खंय तरी आतां इन्सिडंट खंय कितें घडटा कित्याक तेंची जर इंटरनल डिस्प्यूट फाल्यां समज कोण म्हणटा हें झाड तेजें न्ही, फाल्यां प्रायवेट कोण ओनर आसता, पूण फाल्यां समज कोणाच्या घराचेर लोकांचेर आनी ह्या रस्त्याचेर पडचे न्हू पयलीं हे गव्हर्मेंटान हितून इंटरव्हीन करून तांकां एक स्पेशल ऑथॉरिटी आनी स्पेशल हें दिवचें म्हण हांव मागता की एमर्जन्सी सर्वीस तेतून तांकां भितर घेवन तें कितें आहा तें परमिशन आनी चड डिले जावपाक जायना. 1-2 दिसां भितर मारपाची तांकां काडपाक जाय. आतां आमी जसो एक इन्सिडंट जाल्लो पळयलो तुमी त्याच रोडाचेर मातशें मुखार एक 100 अवघे 100 की 150 मिटरांच्या मुखार आतां तुमी हें पळोवंक शकता. ह्या झाडाची अवस्था तशी आहा तें झाड केन्नाय पडूंक शकता. आतां हांव इतलेंच म्हणटा की आतां हे डिजास्टर मॅनेजमेंटाक येवन ग्रावंड लेवलाचेर पळोवपाची गरज आहा. ऑफिस वर्क तुमी करपाचें तुमी कराच, पूण ग्रावंडाचेर येवन खरेंच पळया. कित्याक हें समज झाड पडलें हांगच्यान तुगेलो बसी वयता, स्कूल बसी वता, जाल्यार तेन्ना कोणाचेच समज जीव गेलो जाल्यार कोण जबाबदार आसा. जाल्यार हेजेर तुमी सारकें लक्ष घालचें. हें एकच झाड न्ही तर तुगेलें काणकोणभर अशीं झाडां रस्त्याचेर खुबशीं आसा. तुमी ती जी डेंजरस आहा तें पोझिशन तुमी पयल्यार कोणूय सांगूंक शकता हें पोझिशन डेंजरस आहा म्हण. जाल्यार ह्या ऑथॉरिटीक कित्याक कळना. आतां 2-3 म्हयने जाले तांकां ऑर्डर पास केल्यार पूण तेजेर अजून एक्ट जायना. एक्ट जातलें जाल्यार म्हाका दिसता हे पडटगीर मागीर ऑथॉरिटी जागी येतली आनी मागीर तेन्ना तुगेलो हे कट करपाक येतले. हांगा विदेशी टुरिस्ट चड येतात मोठ्या प्रमाणात आनीक एक वेळार आमच्या इंडियन टुरिस्टाचेर पडलें जाल्यार समजूं येता
विदेशी टुरिस्टाचे पडले की ताजे लॉस खूब जाता, कारण ते वचून बोवाळ घालतात, सगळे देशभर कळटात. हे कित्याक लागून अशें काम करूं सोदना? पण कितें जालां, हांव सदांच सांगितलेलो आहा की डिझास्टर मॅनेजमेंट आहा तें कंप्लीट फेलियर. आतां आमचो न्यू डेप्युटी कलेक्टर येयल्लो आहा, तो खरेंच बरो आहा, डॅशिंग आहा, कित्याक तोय बी एक यंग एनर्जेटीक आहा. तेका हांव वचोन तेडेन बसतलो आनी तेका हांव डायरेक्शन काडपाक लायतलो की तेमी जी तुगेली आतां रस्त्याचेर झाडां आहा ती तुगेली झाडां आख्खी तुगेली मारून घेवची. कित्याक आमचोय बी म्हाज्या गांवांतलो भुरगो कोळमातलो करमल घाटाचेर तेजे हात मोडोन तेगे दोनी हात आनी पांय मोडलो. आनीक सातोर्ले गांवाचो लास्ट इयर तेगेले हात आनी तुगेलो कमर डॅमेज जाल्ले. कित्याक लागून जाता जाल्यार ऑथॉरिटी एक्ट करना, ऑथॉरिटी फेल जाता म्हूण लोकांक भोगचें पडटा. ऑथॉरिटीक तुगेलो टायम टू टायम म्हयन्या पगार येता, पूण ह्या गांवच्या लोकांक घरा बसले कडेन कोण एक थिंगा 5,000 आनी 10,000 जोडपी त्या मनशाच्या घरांतलो मनीस ना जाता. जाल्यार हेजेर तुमी ऑथॉरिटीन लक्ष घालचें. कित्याक आमी समज येवन तुमकां समज हें हायलायट करपाचें आनी हे तुमचे इश्यू समज सगळे सांगपाचे जाल्यार तुमचें काम कितें हें आमकां नेमकें कळपाक तरी जाय. देवाबाग काणकोण गोवा हांगा एक बरेंच ओल्ड झाड रस्त्या सायडीक आशिल्लें आनी तें अकस्मात कोसळ्ळें आनी त्या टायमार एक मोटरसायकलीन एकटो येतालो, ताजें नशीब बरें आसा म्हूण तो झाड ताका लागलें आनी मातसो जखमी जालो आनी एक शॉप मातशें डॅमेज जालां. खरें म्हणटा जाल्यार काणकोणाक कितली तेंप जाले की डेंजर झाडां आसात ती मारा म्हणटात, पूण कोण लक्ष घालना. मरतरीक कोण किंवा जखमी तरी म्हणटात अरे देवा ताचो वेळ वायट आशिल्लो म्हूण. वेळ वायट कोण हाडटा? आमीच हाडटात. हो वेळ वायट आयलो म्हणचे पयलीं जी झाडां डेंजरस आसा ती मारपाक जाय, कारण ही झाडां कोणाचेर आनी केन्ना पडटली आनी कोणाचो जीव घेतलो म्हूण कळना. पूण एक्सपर्ट जेन्ना हांगा येता तेन्ना ते सांगतात की ही झाडां डेंजर आसात, पूण मारपाक वेळ वता कित्याक म्हूण कळना. तरी आसतना अजून वेळ गेल्लो ना, पावस आतां सुरू जाला. जी डेंजर झाडां आसात ती बेगीन मारची म्हूण लोक डिमांड करतात. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.